हॅलो गुड मॉर्निंग माय यूट्यूब फॅमिलीज तुम सगळीं केशांय बोर हाय न्ही. आतां हांव तुमकां कितें दाखयतां. ओके, मामा भाजी हाडपाक गेल्या सो आतां हांव थिंग वयतां. चोय मामा भाजी काडटा. ड्रम स्टीक प्लांटाचे लिव्स काडटी. ड्रम स्टीक आनी ड्रम स्टिका लिव्सा भाजी देखून न्ही बरी लागता, टेस्टी आनी ती हेल्थाकूय बीन बरी. आनी मुगे आनी दाडागे फेवरेट ड्रम स्टीक आनी ड्रम स्टीक लिफा भाजी देखून मुगे आनी दाडागे फेवरेट भाजी ती. तुमी बीन ट्राय कोराय. रेसिपी शेअर कोत तुमकां हांव आयज. आनी प्लीज कोण न्यू हाय जाल्यार मुगे चॅनलाचेर प्लीज मुगे चॅनल सबस्क्रायब कोराय. हॅलो माय यूट्यूब फॅमिलीज, केशें हाय तुमी सगळीं. समजता विथ गॉड्स ब्लेसिंग तुम सगळीं बरें आसता म्हूण. इतसे हांवें मुसगा भाजी हाडली. हांवें बरी धुयली ती आनी आतां हांव तेजी पानां काडटा. चोय कितें करून पानां काडटा ती. आनी मुगे ती तोन्नेली आहा, तेजे हें बारकें तें हें बीन तोन्ने हाय. आनी चड जून बीन आहल्यार ती मातशें बरें लागनाय. हें हांवें बरें फ्रेश हाडलें. चोय मुगे सगळीं पानां काडून जालीं आनी एशें कोन्न थोडें एशें कोन्न काडटा आसतना उरताय. सो तुम काडाय मागीर एशें कोन्न. एक एक उरल्यार कांय जायना, कित्याक तोन्नी आहा न्हू ती. जून आहल्यार मातशें काडपाक पडटा. इतसे हांवें आतां धुयन हाडल्या. आतां हांव ती कट कोत्तोलें. तीं पानां तिकू लागून उरताय, अशीं बारीक आहाय न्हू तीं, उदकाचे लागून उरताय. तुमी बीन ही भाजी घरा कडेन ट्राय कोराय, बरी लागता आनी हेल्थी बीन ती भाजी. आतां हिंगा भाजी काडकोन जाली. चोय एशें कोन्न मातशें उरताय तेंची पानां काट केल्या पासून. ओके, आनी चोय हिंगा हांवें 2 पियाव काट केले. 2 रेड चिल्लीज एड कोत्ता हांव. 1 इंच आलें आनी 4-5 लसूण, मिरयां कोणां, जिरें आनी हळदी पावडर. आतां हांव तितून पियाव घालतां. भाजी एड कोत्ता. हांव न्हू फोण्ण मारना तेल घालन, सो हांव बेश्टेलें कोत्तोलें. बेश्टेली कोत्ता ती भाजी विदावट ऑयल. सो तुमच्यांनी तुमकां जाय ते भाशेन करूं जाता. तुमकां फोण्ण जाल्यार फोण्ण मारून करपा जाता.
फोण्णूय बीन मारल्यार बरी जाता ती भाजी. ओके, हांव बेस्तली कोत्तलें. हेचो हांवें 2 तांबडे मिरसांग काट करून घायले. 1/2 टेबल स्पून हांवें हळदी घायला. 1/2 टीस्पून हांवें जिरा ॲड केला. 1/2 टीस्पून हांवें सॉल्ट ॲड केला. हेचो मिरयां कोणां आनी आलें लसूण हांव तें धाडायन घेतलें. आतां हें धाडायन जालें. आतां तें कुडण्या ॲड कोत्ता. कुडण्या ॲड केला. आतां तितून हांव 1 बावल अशें उदक घायलां आनी आतां सगळें बरें मिक्स करून हालोवन लीड बंद करून रान्नीचेर दवरता. आतां मातशें दवरता, बरी शिजोवंक जाय ती भाजी. आतां हेचोय म्हगेली बॉयल जाल्या भाजी. आतां हिंग तुमी टेस्ट कोराय. मीठ जाल्यार मीठ घालाय, मॅगी जाल्यार मॅगी घालाय, तुमकां टेस्ट जाय ते भाशेन. तितून मातशें उदक उरलां. आतां हांव तितून सोय ॲड कोत्तलें. इचोय सोय आनी इल्लोसो गोडा पीस ॲड कोत्ता हांव तितून. तुमकां जाय जाल्यार साकर ॲड करूंक जाता. सो हांवें सोय आनी तो गोडा पीस आहलो तो तितून ॲड केला आनी बरें मिक्स केलां. तुमच्यान साकर पासून ॲड करूंक जाता तुमगे टेस्ट प्रमाणे. सो म्हगेली भाजी रेडी जाली. तुमी बीन ही भाजी घरा कडेन ट्राय कोराय. हेचो हांवें आतां सकयल दवरली. आतां हिंगा हांवें सर्वींग ट्रेयां काडल्या भाजी. नाव इट्स रेडी टू सर्व. इफ तुमकां ही रेसिपी लायक जाली जाल्यार प्लीज तुमगे चॅनल सबस्क्रायब कोराय. Please do like, share, subscribe and comment to my channel. Bye my YouTube families.